म्हज्या मोगाच्या इश्टानो, हे गेल्या 3-4 दिसांनी आमी एक कुटुंब कशे आमच्या फिरगोजेंचे सायबीण मायक उगडास कोत्ता आसतना जायते आमी नियाळ कोत्ता. देवाच्या उतराक आमी आयकोता. थोडी उतरांचेर आमी नियाळ कोत्ता शर्माच्या वेळार आनी आमची मागणी आमी देवा मुखार सायबिणीचे उद्देशी आमी हाडटा. कित्याक म्हणून आमी ही नोयनां कोत्ता? कितें जाय आमकां आमचें जिवीत बरें जावच्याक, बरे भाशेन जियोवच्याक कित्याक म्हणून आमी नोवेनां कोत्ता? आनी 9 दीस कित्याक आमी येवचे? 8 दीस ना, 10 दीस ना. इगोर्जेन म्हाज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एक स्वता जाल्ली आसली की आमी सायबीण मायक, सांतांक, भक्तांक आनी देवाक मान दिता आसतना आमचें चिंतप बोदली जावन आमचें जिवीत बोदली जावं म्हणून आमी येता. हे 9 दिसांनी आमी मागता की आमचें जिवीत एक बरे वाटेक चलूं. आपली जी मार्ग आसा देवान शिकयल्या मार्गार आमी चलचें म्हूण आमी नियाळ करूंक म्हूण येता. फकत आमची मागणी सायबिणी मुखार आनी देवा मुखार दवरूंक न्हय, पूण आमचें जिवीत आमी कशें बदलूंक जाय. आनी आयच्या दिसा आमी विशय तुमकां बरयलेले आसा. खंय भाशेन सायबीण मायन आपलें जिवीत खुशालकायेन तियेन म्हणोंक ना कित्याक म्हणून म्हाका हें जिवीत तुवें दिलें, पूण खालतीकायेन हे गोवायक बरी गोवाय जावन आपली जिवीत जियेली. आमी जायते जाग्यार काम कोत्ता, शिकता आनी आमकां लोक पळयता आसतना आमच्या नांवान वळखतात वा आमच्या कामा उद्देशी आमकां वळखतात. आमी जावन आसा गोवाय. सायबीण माय कोली गोवाय आसली. आनी हे चिंता आसतना म्हाका उगडास आयलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, 10-15 वर्सां आदीं आमच्या गोरेगांव सेमिनारीन दिसावाचें काँग्रेस आसलें, मिशन काँग्रेस. आमच्या आख्या देशांतले जायते बिशप, माद्रू, पाद्री आयिल्ले आनी जायतो ले पीपल आयिल्ले. तुमच्या भाशेन जायतो लोक आहलो. 4 दिसांची मिसावाची काँग्रेस आसली. आनी त्या 4-5 दिसांनी जायते बिशपांनी टॉक दिले, चिंतपी लोकांनी टॉक दिले, माद्रूंनी आपली गोवाय दिल्ली. कहे भाशेन वेगवेगळ्या जाग्यार डायोसिजान आख्खे आमच्या देशांतल्या आमी कार्य करता आसतना आमी कितें म्हणून कार्य करता, कित्याक म्हणून कार्य करता? बरें दिसतालें आयकूंक, आमी गोवाय दिता. आनी शेवटच्या दिसा एक पॅनल आसली आनी पॅनलान 3-4 वेगवेगळ्या बागेंतल्यान आमच्या देशांतले दादले आनी बायलो गोवाय दिताली. एक बायलेचें आयकून सगल्यांक मातसो धक्को बसलो. ही बायल जावन आसली कांदा महालाची. तुमी सगल्यांनी आयकलें आसतलें 2008 ओरिसांत कांदा महाल गांवांत जायत्या क्रिस्तांवांक जीव दिवचो पडलो. आनी ह्या बायल्याच्या घोवाक आनी भुरग्यांक मारलोलें जिवीत. आनी तिका विचारलें, तुजो न्हवरो मेलो, भुरगीं मेलीं. तुमकां आतां आमी कितें करचें? तुमी जाणा आतांच एक प्लेनाची एक्सिडेंट जाल्ली गुजरातान, अहमदाबाद. फामिलींक जायते पयशे दिवंक पडले. थोडे जाग्यार एक्सिडेंट जातात आनी एक्सिडेंट जाल्या उपरांत कोणाची गुन्यांव आसल्यार तांणी भरपाय करची पडटा. पयशे दिवचे पडटा, गव्हर्मेंट आसल्यार काम दिवचें पडटा. त्या बायलेक विचारलें, तुका आतां आमी कितें करचें? इगोर्जेन, ते आख्खे देशांतले इगोर्जेन इतले बिशप आसात, कार्डिनल आसात, फादरी आसात, कितें म्हणून करचें? आमकां दिसलें ती म्हणटली कितें तरी काम दियात, कितें तरी वावर करूंक म्हाका काम दियात, कितें तरी शिकोंक म्हाज्या दुसऱ्या भुरग्यांक कितें तरी काम दियात. अशें आमकां चिंतप आयलें. पूण त्या बायलेन फकत इतलेंच म्हणलें, म्हज्या गांवाक आनी दुसरे जे कोण तांकां ठार मारला तांकां तुमी मार्टर्स म्हणून घोशीत करात. फिरगोजेन सांतां आसात आनी मात्रू आसात, मार्टर्स. तुमी ताका मार्क्स घोशीत करात. तियेन आपल्या पासत कांयच विचारूंक ना. आपल्या पोटाक भरूंक, जिविताक सांबाळ करूंक तियेन कांयच विचारूंक ना. फकत आपल्या मेलेल्या लोकांक साक्षीदार जावंक
तुमी घोशीत करात म्हूण इतलेंच विचारलें. ताचे प्रोसेस चालू आसा. आमकां आशा आसा की रोमांतान ते आमकां परमिशन दितले हें आमकां मातृ म्हूण आमी घोशीत करूंक आमच्या देसान. आमी सगळीं म्हज्या भाव भयणीओ गोवाय दिता. गोंय भाशेचे आमी गोवाय आसा. तुमी जर थोडेच वेळ शांत रावन आपल्या मनान चिंतूंक गेल्यार तुमच्या घरांनी, तुमच्या कुटुंबान, तुमच्या शेजाऱ्यांच्या मदेकात तुमी वावर करतात, काम करतात, तेन्ना तुमी कोहली म्हूण गोवाय दितात. लोकांक तुमकां आनी म्हाका पळयल्यार ते कितें म्हणून चिंततात. आमी कोहली लोक क्रिस्ताक आमी स्विकारलेले आसा. क्रिस्ताक आमी मान दिता तेच्या उतराचे बरोबर चलोवन आनी ताका शेवोन आमी मिसाच्या वेळार ताका आमी शेवता, स्विकारता. तो आमच्या जिवितांत येता. तो आमचे भाशेन जावंक जाय. आमी कोहली म्हूण गोवाय जाता. सायबी मायचे विशयी चिंते आसतना हांव तुमकां 4 मार्ग दिवंक सोदतां. पयले सुवातेर म्हज्या भाव भयणीनो, सायबी माय जावन आसली एक बरी गोवाय, एक बरी साक्षीदार, देवाच्या उतराक मान दिवंक, देवाच्या उतराक मान दिवंक. खालतीकायेन तेन आपले विशयीन चिंतूंक ना. जेन्ना आंजेल गाब्रियल तेचे कडेन आयलो आनी तिका म्हणलें तूं देवाच्या पुताची आवय जावंक जाय. तिका तिच्या मनांत आयलें खंय म्हूण हांव जातली. हांव जावन आसता धाकटें भुरगें, काजार आजून जावंक ना. तरी पूण तिणेन आपलो होकार दिलो. वय म्हणलें तिणें. स्विकारलें. तिका खबर आसली जायती तिका कोश्ट येतली. लोक कितें कितें उलयतली. तिचेर इल्जाम घालतली. पूण ती भिवंक ना. सादारण एक भुरगें आसलें. तिका कांयच खबर नासली देव कोण आनी कितें करूंक सोदता म्हज्या जिवितांत. पूण तरेन तियेन वय म्हणलें आपल्या देवाक. तुज्या उतरा उदेशी जावं न्ही म्हज्या जिवितांत. तियेन सगल्यांक वचोंक सांगूंक ना. आंजेल म्हाजे कडेन आयलो म्हाका अहें सांगलें. कांयच करूंक ना तिणें. ओगीच आसली ती. मागणेंत आसली. जेन्ना हांव गोवाय दिता व्हडलें आवाज करची गरज ना. खालतीकायेन सायबीन मायन देवाच्या उतराक मान दिली आनी त्याच्या उतरा प्रमाणे ती चलूंक देवाच्या मदतीन फुडें सरता. तर पयले सुवातेर म्हज्या भाव भयणीनो, आमी देवाच्या उतराक मान दिवंक जाय. जे भाशेन सायबीन माय आपल्या देवाची कितेंय तिका विचारल्यार ती करूंक तयार आसली. तिणेन दुसऱ्या कडेन वचोन आवाज करूंक ना. देव म्हजे कडेन आयला, म्हाका अहें सांगलां, म्हाका देवाची आवय केला, कांयच करूंक ना. गुपीत आसली ती. तर त्याच भाशेन आमी देवाच्या उतराक मान दिवंक जाय. देवाचें उतर आयकूंक जाय. देवाच्या शिकवणे प्रमाणे आमी चलोवंक जाय. दुसऱ्या सुवातेर सायबीन माय खालतीकायेन सेवा करूंक फुडें सरता. खालतीकायेन. पयले सुवातेर जेन्ना ती गुरवेस आसतात आनी तिका गोमून येतात तिची कजन सिस्टर एलिझाबेथ, ती गुरवेस आसा. सायबी माय फुडें सरता. ती म्हणना म्हाज्या जिवितांत इतले कोश्ट आसा, इतले प्रॉब्लम आसा, हांव दुसऱ्याच्या प्रॉब्लमाक कित्याक पडोंक जाय. तिची भयण एलिझाबेथ वर्सांत आसली. मारयेक खबर आसली वर्सांत आसतना बायलेक भुरगें सांबाळूंक चड कोश्ट आसतले. पूण ती दुसऱ्याच्या कोश्टाक सांबाळूंक आपले कोश्ट विसरून वेता. ती चिंतिना म्हाज्या जिवितांत इतले कोश्ट आयला, हांव कितें करूं. तिका कोणेन सांगूंक नासलें तूं वच आनी तुज्या भयणी कडेन वच, तिका मदत कर. तिका कोणेनूच सांगूंक ना. आपूण फुडें सरता. दुसऱ्यांक वचोंक सांगना की म्हाका आतां सायबीन म्हाजे कजिनाचे मदत करूंक वचोंक जाय. पूण ती उगेपणी वता. खालतीकायेन वता. सेवा करूंक. त्याच भाशेन जुवांवाच्या पुस्तकान काना शारांत जेन्ना काजार आसता, लग्न आसता, थंयसर लोकांक प्रॉब्लम जाता. सोरो काबार जाता. ती आवाज करिना. ओगीच आपल्या पुताशी वता आनी ताका सांगता तांकां मदत कर. सेवा करूंक सोदता. आनी आपल्या पुतान दुसऱ्यांक मदत केला म्हणून संवसाराक सांगोंक वचना.
घालतेकायेन रावता, देवाच्या आश्रयेंत रावता. तेच भाशेन आमकां सगल्यांक गोवाय दिता आसतना दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय. आनी सेवा करता आसतना म्हाका कितें पोतून वतेलें, म्हजें नांव गाजोवंक जाय तें चिंतप ना. देवान म्हाका विचारला ह्या जिवितान ज्या भाशेन हांवें दुसऱ्यांची सेवा केला, तुमी दुसऱ्यांची सेवा करा. सायबीण माय ती शिकोवन घेतलेलें आपल्या भुरग्याक. सेवा करची आनी दुसऱ्यांक सांगून दाखोवची गरज ना. सेवा करूंक जाय. कोणेन म्हाका विचारल्यार ना विचारल्यार हांवें वचून दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय. आनी सेवा केल्यार कितें जाता? हांव देवाच्या मार्गाच भाशेन चलता. सायबीण माय भाशेन जाता हांव. फकत नोयना करून येवंक जायना. 9 दीस बरें नोयना केलीं, गायन गायलें, नोयनाची प्रार्थना केली तोही जायना. तेचे उतरां उदेशी, मारयेची जिविता उदेशी आमी जिवोंक जाय. सेवा करूंक जायती आमकां संदी मेळटा. फकत इगोर्जेंत येवन सेवा करची गरज ना. आमी रावता त्या जाग्यार कोणाक मदत जाय, तेणी विचारल्यार ना विचार तांकां सेवा करूंक जाय. आनी म्हाका परतून कितें मेळटलें म्हूण तें चिंतप नाका. जर आमी त्या पासत रावल्यार कांय मोल ना तेका सेवाची. तिसऱ्या जाग्यार सायबीण माय आपल्या मागण्याच्या जिविता उदेशी आपलें जिवीत गोट करता. आपल्या मागण्याच्या जिविता उदेशी. आनी ज्या भाशेन सायबीण माय ह्या संवसारान जियेली, मागण्याचे विशीं बिना तिका कांयच जावचें ना. ती जाणा जाल्ली की ती एक मनीस, एक बायल. ती कोण आंजेल नासली. ती देवाची आई आवय म्हूण तिका सांगलेली, पूण एक मनशा पासून जियेली ती. तिका मरप येता. पूण तिका खबर आसली मागण्याचे उदेशीच ती सोगलें कांय करूं येता आसली. तितलेंच न्हय, जेजू मेल्या उपरांत तेचे शीश वयल्या त्या रुमान बंद करून, दारां बंद करून भिरांतीन आसले. सायबीण माय तांच्या बरोबर बसोन मागणी करताली. तांकां धीर दिताली. मागणी करात. त्याच भाशेन सायबीण माय भाशेन आमचें जिवीत आसूंक जाय. देवाचेर भरवोसो दवरूंक जाय. मागण्याचें जिवीत आसूंक जाय. आनी मागणी कित्याक म्हणोन? कित्याक आमच्या जिवितांत कितेंय त्रास आयल्यार, कोश्ट आयल्यार त्या मागण्याच्या जिविता उदेशी हांवें तें सोंसूंक म्हाका आदार मेळोंक जाय. सायबीण माय आमकां शिकयता गोवाय दिवंक म्हणल्यार मागण्याच्या जिविताचे उदेश. आनी चवथ्या सुवातेर म्हज्या भाव भयणीनो, सायबीण मायन जायतें कितें सोंसलें ह्या संवसारान. जायतें दूख सोंसलें तुवें. आनी दूख सोंसता आसतना कोणाकूच वचोन कंप्लेन करूंक ना. दुसऱ्यांक वचोन सांगूंक ना म्हज्या जिवितान इतले कोश्ट आसा, काजार जावंक नासली तरी ती गोरबेज जाली. भुरगो जावच्याक कोणूच ना, सोयरीदारां कोणूच ना. एका कोपऱ्यांत वचोन ती आपल्या भुरग्याक ह्या संवसारांत हाडलो. कांयच आपल्या घरांत ना, घर नासली. ते जागे सोडून दुसऱ्या देसांत वेतात. परतून येवचें पडटा आपल्या देसांत. कांयच तिका तिच्या जिवितांत सारकें नासलें. जायतें दूख कोसलें. आनी दूख सोंसता आसतना आपल्या भुरग्याक खुर्सावर खिळयतना ती पळयता. ती कोणाक दोश दिना. दुसऱ्यांक ती गाळी दिना. ती उगीत आसता. दूख सोंसता. कित्याक तिका इतलेंच खबर आसली, देव म्हाजो बाप. देव म्हाजो बाप म्हाका सांबाळटलो. फकत म्हाका त्याचेर विश्वास आसूंक जाय की देव मनशाक केन्नाच सोडिना. देव मनशाक आदार दिता. मनशाचे बरोबर चलता. तिचो भरवंसो आसलो की आपल्या दुखांत देव मनशाक सोडिना. जायतें दूख तिणें सोंसलें, पूण केन्नाच देवाक तिणें कंप्लेन करूंक ना. हे 4 विशयेन चिंता आसतना म्हज्या भावा भयणीनो, सायबीण माय गोवाय दिता. आमी गोवाय दिवंक जाय. आमकां मागण्याच्या जिविता उदेशी, सेवाचे उदेशी, दूख सोंसता आसतना कंप्लेन करची गरज ना. सायबीण माय जितलें दूख सोंसलें, त्याच्याच बरोबर आमी दूख सोंसून आमच्या जिविताक आमी एक गोवाय दिवंक जाय. आयच्या दिसा आमी सायबीण माय कडेन मागणी करता आसतना आमची कितें विनवणी आसात, चिंतना आसात, आमी सायबीण माय कडेन हाडटना
ह्या चार आमच्या जिवितांत आमी रिगोवंक दवरूंक जाय. ही चार वाट हे प्रमाणे सायबीण मांय चोरली. आमकांय सायबीण मांयन गोठाय दिवंक, तिचे भाशेन गोवाय दिवंक ह्या संवसारांत आमी विनवणी करुया.